नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार भेटयले. अंदू 45 व्यक्तींची ह्या पुरस्कारा खातीर वेगवेगळ्या श्रेणींतल्यान निवड केल्या, जे तळागाळांतल्या प्रशासन आनी समाजाच्या उदरगतीक व्यापक कामगिरीचे प्रतिबिंब आसात. ह्या वेळार पंचायती राज्यमंत्री पुरस्कार फावो जाल्ल्या पंचायतींच्या अभिनव आनी प्रभावी काम करपाच्या पद्दती विशीं पुस्तिकेचें अनावरण केलें. हेर पंचायतीक बरो पद्दती आपणावन ग्रामीण भारताच्या पुराय उदरगतीत योगदान दिवपाक प्रेरणा दिवप हो ह्या पुरस्काराचो हेत आसा अशें मंत्रालयान निवेदनांत म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुब्रमण्यम भारती हांची समृद्ध भारताची आनी दर एक व्यक्तीक सशक्त करपाची नदर फुडल्या पिळग्यांक प्रेरणा दितली अशें म्हटलां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी आयज तमीळ कवी आनी स्वातंत्र्य सेनानी सुब्रमण्यम भारती हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपली आनी तांच्या रचना संग्रहाचें लोकार्पण केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज गीता जयंती निमतान लोकांक परबीं दिल्यात. ह्या निमतान प्रधानमंत्र्यांनी भगवान श्रीकृष्णाचो उगडास करून भगवत गीता सगळ्यांक कर्मयोगाचो मार्ग दाखयतली अशी आस्त उक्तायली. आयज संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात सत्ताधारी पक्ष आनी विरोधकां मदीं वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर जाल्ल्या बोवाळाक लागून राज्यसभेचें कामकाज पयलीं 12 मेरेन आनी उपरांत दिसभरा खातीर स्थगीत केलें. राज्यसभेचे अध्यक्ष जगदीप धनखड हांणी तांच्या आड दवरिल्लो अविश्वास प्रस्ताव न्हयकारलो. आयज लोकसभेतूय बोवाळ जाल्ल्या कारणान कामकाज दनपारां 2 वरां मेरेन स्थगीत केलें. इतले मजगतीं संसदेचें कामकाज सुरळीतपणान चलवप ही सरकाराची जापसालदारकी आसा अशें लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांणी म्हटलां. शिक्षण मंत्रालयान आयोजीत केल्ल्या 7व्या स्मार्ट इंडिया हॅकॅथॉनाची निमाणी फेरी आयज देशभरांतल्या 51 केंद्रांनी सुरू जाली. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी आभासी पावंड्यार ताचें उक्तावण केलें. देशांतले विद्यार्थी हेच विकसीत भारताचे चालक शक्त आसा अशें तांणी सांगलें. तरणाट्यांची बुद्धी, नदर, कश्ट, उमेद, फुडारपण आनी नवनिर्मणे खातीर भारताक 21व्या शेंकड्यांतली गिन्यानाचेर आदारिल्ली अर्थवेवस्था म्हूण उबी करपाक आनी विकसनशील देशा खातीर उदरगतीचे आदर्श जावपाक मदत जातली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवनिर्मणेक चालना दिवपी सृजनशील विद्यार्थ्यां कडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं संवाद सादून तांकां मार्गदर्शन केलें. सगळ्यांच्या सामुहीक यत्नाक लागूनच आयचो भारत मुखार वचूंक शकता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां. देशाक जेन्ना नव्या आव्हानांक तोंड दिवचें पडटा तेन्ना सृजनशील तरणाटे असामान्य उपाय सोदून काडटात अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संवसारीक शांतताय स्थापन करपा खातीर संवसारांतल्या सरकारांनी आनी उद्देगांनी एकठांय येवन वावर करपाच्या गरजेचेर भर दिलो. नवी दिल्लीत भारतीय उद्देग संघटनेन आयोजीत केल्ल्या जागतीक अर्थीक धोरण मंचाच्या मेळाव्यात संवसारीक अर्थवेवस्थे खातीर दशकी प्राधान्य ह्या विशयाचेर त्यो उलयताल्यो. संवसारीक परिस्थिती सामान्य करप हें आयचें प्राधान्य आसा अशें सीतारामन हांणी सांगलें. देशादेशांमदल्या संघर्शा कारणान पुरवण साखळीत व्यत्यय येवपाक लागला. तशेंच संवसारा मुखार चलनवाड हें एक व्हड आव्हान जालां अशें तांणी मुखार सांगलें. सभाघरांत एकमत जाल्यार कृत्रीम बुद्धिमत्तेचेर नियंत्रण दवरपी कायदो करपाक सरकार तयार आसा अशें केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आनी नैतिकतेचेर आदारीत कायदेशीर चौकटी हांच्या मदीं समतोल दवरपाची गरज आसा अशें आयज लोकसभेत पूरक प्रश्नाक जाप दितना वैष्णव हांणी सांगलें. मोदी सरकार तंत्रज्ञानाचे लोकशायीकरणाचेर विस्वास दवरता. ते खातीर देशांत एक व्यापक AI मोहीम सुरू जाला अशें तांणी मुखार सांगलें. लोकसभेन आयज रेल्वे दुरुस्ती विधेयक आवाजी मतदानान संमत केलें. कायदेशीर रचणूक सोपी करपा खातीर हें विधेयक हाडलां आनी फाटल्या 10 वर्सांत रेल्वेच्या मुळाव्या साधन सुविधा सुदारपा खातीर व्हड पावलां उबारल्यात अशें विधेयकाचेर जाल्ल्या चर्चेक जाप दितना रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. गुजरातांतल्या लोथलात जावपी राष्ट्रीय दर्यावेले दायज संकूल अभियांत्रिकीचें एक उत्कृश्ट उदाहरण थारतलें अशें केंद्रीय बंदरां जहाज येरादारी आनी उदका मार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी सांगलां. नवी दिल्लीत जाल्ल्या भारत दर्यावेल्या दायज परिशदेंत तांणी मार्गदर्शन केलें. भारताच्या दर्यावेल्या दायजाचो फकत देशाच्या न्हय तर संवसाराच्या इतिहासाचेर प्रभाव पडला अशें तांणी सांगलें. संवसारीक दर्यावेल्या वेपारांत आनी संस्कृतायेंत भारताच्या योगदाना विशीं ह्या परिशदेंत भर दिला. भारताचे दर्यावेले साहस हे ताच्या सांस्कृतीक दायजाचे आनी अर्थीक समृद्धीचे प्रतीक आसा अशें केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी म्हटलां. भारताचो दर्यावेलो गिरेस्त इतिहास आनी दर्यावेल्या गिन्यानाक लागून संवसारीक दर्यावेल्या संस्कृतायेक आकार मेळटलो अशें केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया हांणी स्पश्ट केलें. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आहे.